सुरुवातेक आमी गीत घेवया ही नंबर 836 पेज 20. बापाचे आणि पोताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू. मोगाल भाव भयणीनो, क्रिस्ती पोरजेची कुणा जावन आसा कुरीस. जेजू कुर्सार मरून जिवोन जाला. कुर्साचें हिणपण पयस करून जेजू जिवोन जाला. आयज कुर्साची परब जो शेताचे हांडीर आसा आमी सगळ्यांनी बोव करून आमच्या गोराब्यांनी जेजूच्या कुर्साच्या पोरमणे जिवंक आनी दिसाच्या दिसा आमचे कुरीस उखलूंक ह्या दोबाजीक मिसान वांटो घेतना जेजू लागीं मागुया. आज आमी आमचे कोश्ट कशे तांदूळ आनी हेर वस्तू देवाक भेटयता. हे मनान दवरून आमचे शेतकारांचेर आनी मायणीच्या पवित्र सोबेच्या गोराब्याचेर जेजूचो आशिर्वाद पडूंक आनी तांणी आनी आमी कुर्साचें हिणपण ओळखून जेजूच्या आनी कातोलीक पवित्र सोबेच्या मनान आनी कायद्या प्रमाणे जिवंक आनी वडिलांचें आयकूंक कुर्साक मान दिवंक ह्या दोबाजीक मिसान मागुया. प्रिजेच्या बाबा भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार ह्या मिसाचे भेटेन. ही मिसाची भेट भायगोंत कुर्साच्या नांवान आमी दोनूय देवाक उबारता. फुडले सुवातेर देवाक आर्गां दिवंक आमकां सगळ्यांक देवान बरे भलायकेन सांबाळल्यान देखून आमच्या बराबर आमच्या शेतांचेर देवान आशिर्वाद घातला. शेत कामत करून आमी आमचो दिसपडो ग्रास झडटा आनी देवान सांगिल्लें आज्ञा आमी पाळटा. आमी काम करून पोट भरचें ही आज्ञा आमकां आसा ती आमी जिवितांत जियेता. देखून आयज देवाक भायगोंत कुर्साचे मोजोतीन दिनवासुया वा काणुया. खुरीस आमकां सगळ्यांक क्रिस्तांव मनशाक एक सांगाती, एक आदार आनी एक बुजवण. बुजवण कित्याक? जेजू मेलो, जिवंत जालो, स्वर्गार गेलो, आमकांय ती बुजवण मेळटा. आमकांय त्रास कोश्ट पडटात, दूख भोगता. देवा निर्म नाका. हांवें जायते पडे म्हजे भुरगेपणार पळयलां, जी हांडी तुमी बांदतात वो तुमी तें बांदून हाडटात, अकस्मात
देवाचो आशिर्वाद ना जाल्यार दिसाचे दीस लायले बांदपाक शेकड्या भितर थोड्या मिनट्यां भितर मोडून वता. केदें व्हडलें लॉस आमकां भोगूंक पडटा. हें देव आमचें राखता. भायगोंत कुर्साचे मजतीन देव आमचें सांबाळटा. ताका लागून आमी देवाक दिन बसुया, ताची बुजवण घेवया आनी दुखांत आनी सुखांत देवाक विस्वासी रावंक फुडें सरुया. आयच्या दिसा आमी सगळ्या शेतकाऱ्यां पासत मागता. सगळे आयल्यांत पण सगळे फामिली येवंक नात, भुरगीं बाळां येवंक नात, पूण जीं हांगासर पावोंक नात, घरांनी आसात, तांचो सगळ्यांचो शेतकाऱ्यांचो उगडास आमी करता. भलायकी तुमकां बरी भलायकी मागूं, तुमचे शिरांनी गोठाय आसूं आनी तुमच्या हातांतल्यान पांयांतल्यान हो वावर तुमचो बरे भाशेन जावं. देवाचो आशिर्वाद तुमचे आसूं. मागता हांव सगळ्यां पासत. थोडे अंदूच्या वर्साक ना जाले, शेतकामती गेले, मरून गेले, तांकां सुखीचें राज मागुया. थोडे गोडे जाणटे जाले, पिड्येंत आसात, थोडे भायर गेले, तांचो उगडास करुया. तुमी तुमच्या भाव भयणांक, शेजाऱ्यांक, शेतकामत्यांक वळखतात, तांचे पासत मागा. सगळे आमी देवान दिल्ल्या शेतां भाटां उद्देशी मोगान आसूं, समजिकायेन रावंक आनी एकामेकाच्या आदारान आमच्या शेत कामत बरे भाशेन करूंक कृपा मागुया. आमचे सांगाता दुसरे पाद्री येवचे आसतले, कित्याक लागून येवंक जावंक ना, तांचोय उगडास करुया. तो सगळ्यांचो उगडास करून ह्या मिसांत बरे भाशेन वांटो घेवन एकामेका पासत मागुया. भायगोंत कुर्साचें जोयत आयज आमी समरमता आनी हेच कुर्सांतल्यान तुमकांय जोयत मेवतलें मनान दुरात. आनी हें जोयत मेळूंक आमची अंतस्कर्दां आनी आमची काळजां, आमची मनां नितळ दवरुया, बोगसणें मागुया. हांव पातकी आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान शिकून तोंडान विचारून वायट कातारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांगपाक मरे सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पविदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसूं, आमकां सासणेच्या जिविताक पावो. आमेन.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलेल्या मनशाक कुडाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतान उबारचो आनी ताणें कुर्साचे व्हडवडे आनी इणपण भोगचे म्हूण अगणीत जाणवायन आनी मोगान तुवें तारायलें. हो गूट ओडकून तुजो अप्रमीत मोग आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताचे सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. लोकोणीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. तीं देवाचेर आनी मोजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडलीं. ह्या हरणांत आमी मोरच्याक हांगा उंडो ना, उदकूय ना, पोट भरना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायलांत जायते जाणांचो जीव काडलो. लोक मोजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोशिल्ले हें सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कोर. मोजेसान पोरजे खातीर विनंती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कोर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटूच मोजेसान एक पितूरचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूरच्या सर्पाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाये. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक मोजे पोरजे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारी खबर सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमचे दोळ्या मुखार उगडापेक करता. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोडूंक लागतालीं आनी काळजांत ताचेशी परततालीं. तेन्ना देव आपलें कडप म्हूण, परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाये. पूण तोंडा पुरते मात तें ताचें उलोवप. तांच्या ओंठांचीं उतरां फोटकिरीं. ताका दिल्लें उतर काळजांत तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केले कोराक विस्वाशी नाच जालीं. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाये. पूण आपले वडेक वनवालायेन ताचें पातक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं आनी राग पोतून पोतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलें तें कदींच विसरूं नाये. बागयोन पावलोन फिलिपकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत
आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनीक मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशां भाशेन जिवन त्यावन तो खालतो जालो, मोरो पर्यान आनी खुर्सार मोरो पर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनीक सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातळांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिवी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनेन परगडचें. देवाचें उतर हें. देवाचेर उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोम्या जेजू क्रिस्ता नोमान वंदन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जुबामा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमान तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गार तान देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगोर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान अरोन्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात ते सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्टचें फोर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. देवान पुताक संवसारांत धाडलो आनी कोश्ट दूख सोंसले उपरांत खुर्सार तो जेजू मेलो. आनी हो खुरीस जाची आयज आमी परब समरमता जावन आसा माज, द सेंटर ऑफ क्रिश्चन लायफ. आमच्या क्रिस्ती जिविताचो माज जावन आसा. आनी म्हज्या भावा भयणीनो, हें खुर्साचें देवस्थान भक्तीपण हो खुरीस आमच्या जिविताचो भाग, मुखेली भाग आमी जाणा जावंक जाय. आनी भोव करून आमच्या जिविताच्या कश्टांनी आमी खुर्साचें नदर मारता. म्हाका तें आठवें दिसलें. जायत्या सुवातांचेर कोण पळय घर काडटा ताच्या घरा मुखार एक खुरीस आसता. जेन्ना हांव पाद्य घालतलो तेन्ना कोण म्हाका सांगूंक येयलो, फादर हो खुरीस आहा तो मरे
घरा मुखार आहा रे तो हय कोत्तालें मरे आदी घरा मुखार कितें जालें ना तो मातशें काडून सायडीन धरून जावलो दवर मरे म्हाका कितें सांगता ना फादर तूं यो आमी काडटा तूं वरान दवर सायडीन आरे हांव कित्याक रे तुमकां हात दुखता तुमचे वा तुमचे हात जोड जाल्यात ना ना तुवें दवरल्या बरो हांवें म्हणलें पळय हांव जाणा कितें तुमकां जाय तें वरीस आतां ह्या तुमच्या प्लॉटाक सुवातेक मोल आयलां आनी हाका लागून तुमचे मती येयलां ही सुवात आतां वरीस बांदल्या सुवात बरें घर बांदपाक आनी फुडसा काण कोणशा मातात तुमी कितें हांव पिसो रे तुमी पिशे रे हांवें कोण बांदलोलो पुरिसो तुमच्या आज्यान बांदलोलो मरे तोच आसता म्हणे हांव हात लाभा आनी हांवूय पर्मिशन दिवपा म्हाका अशें बाबा भुण्यानो साद्या मनशांक धाकट्या मनशांक बारीक मनशांची गजाल सांगता खंय गेल्ले ते आनी वेळ जालो तेन्ना रात जाली भियेले आनी 4 जावं 5 जावं भुरगे ते तरणाटे ते भियेले आनी कितें कोत्तले आतां खंय वेतले परते वचूंक फोन येवना ओड्याना आतां उदकांत उडी मारल्यार आमी मोत्तेले आमकां पेंवंक कोमना आनी सगळे तोटाकले मोबायल हात नात उलो मारूं येता ना शेतांतली पयसुली गजाल ती खंय कोत्तले कितें कोत्तले उपाय कांय ना ओगेच जाले बाबडे जाले चिंतूंक पडले आनी तेन्ना एकल्या भुरग्यान म्हणलें आरे आमी ओगेच रावन कितें कोत्तले देवा लागीं मागणें करुया पूण सादे भुरगे ते देवा लागीं मागणें करपाक कितें तरी देवस्पणाचें पिक्चर पुरीस वो कितें आसूंक जाय न्हू कांयच ना कितें कोत्तले 2 तुट्ट्यो घेतल्यो माड आसलोले 2 तुट्ट्यो घेतल्यो आनी तुट्ट्यांचो एक पुरीस केलो आनी तो थंय पुरलो आनी ते थंय पुरून मागणें करूंक लागले आनी मागणें कोत्ता कोत्ता तांकां दिसलें आतां कितें कोत्ता रात जाली कितें कोत्तले तांच्या लागीं आसतलें कितें ना कितें आसतलें ताणें तें कागदां एकठांय केलीं कागदां आनी तांचे कडेन कपडे एकठांय केले आनी तांकां शिकयल्लें इस्कॉलांत आनी ताणें एक हेलिकॉप्टर कितें वयता तें पळयलें आनी ताका उजो घातलो उजो वयर गेलो आनी कोणें वयर त्या हेलिकॉप्टरान ताणें म्हणलें आरे हिंगा कित्याक उजो पेटलो मरे खंय उजो पेटला कितें जालें तरी हेलिकॉप्टर घेवन ते देंवून आयले आनी पळयल्यार हे भुरगे निराश जाल्ले हे 5 भुरगे निराश जावन चड कोणती बरी जाले आनी ह्या मनशांनी येवन तांकां साल्वार केले आनी त्या हेलिकॉप्टराच्या चलयतल्या मनशान म्हणलें तुमचो दोंगर आमी वयर चोटात तो पळयलो आनी आमी म्हणलें कोणूय तरी आकांताक सांपडला आनी तांणी ह्या दोंगरा उदेशी आनी तांच्या मागण्या उदेशी देवान निर्मिले खुर्साक तांणी मागणें केलें भावार्थान तांणी मागलें आनी हो खुर्सांनी तांकां साल्वार केलें म्हज्या बाबड्यानो असल्यो जायत्यो घडण्यो आमकां मेवतात सादी वस्त तुट्टांचो खुरीस करून साल्वार ते जालें आयज म्हज्या भावानो भयणीनो आमी समोर रावता जेजूचें खुर्साचें जैत वी सेलेब्रेट द विक्ट्री ऑफ लॉर्ड जीसस ऑन द क्रॉस and through the cross जेजून जैत वेलें वायटाचेर पातकाचेर हे खुर्सा उद्देशी आनी तुमी जाणात तेन्ना तुमी साद्या मनशांची गजाल हांवें तुमकां सांगल्या
आनी साद्या मनशाची गजाल आमकां ओल्ड गोवा मेवता. वसात ते गरजेन पळयात, पुरीस थंयसर आहा. ते पुरसाचे कुडके काडून काडून जायते व्हेल्यात. आतां कुरीस कोणें केल्लो? कोणें धाकटलो कुरीस केल्लो तो, अशी आमकां परंपरा हिस्टोरी मेळटा. आतां कुरीस वाडलो, व्हडलो जालो. तो ओल्ड गोवा आहा ते गरजेंत आसा. देव ह्या कुर्सा वदिशी जायतें बरेंपण आमकां करून दिता. हें देवाचें बरेंपण आमी पळोवंक आमकां हांगा सांगलेलें आसा, देवान पुताक संवसारांत धाडलो आनी आमी देवाच्या पुताक वळखता ताणी कुर्सा वदिशी आमची सोडवण केली म्हूण. हो हें सोत आमी नियाळूंक जाय आनी आमी जाणा जावंक जाय. आनी मुखाचे बाबड्यानो, आयज ही परब आमी सोमता. तुमी जायते जाण तरेतरेच्या वावरांत, शेतकामताच्या वावरांत बुडलेले आसात. ह्या कामांत तुमकां देवाचो आशिर्वाद जाय सगळ्याकूच. हांगासर म्हणून न्हय, हांगासरूच म्हणून न्हय, जायत्या सुवातांचें हांवें पळयलां. भोव करून तूं विजिटाक वेतना, भेटेक वेतना, हो गांवांत वेतना दिश्टी पडटा. आनी हो कुरीस तुमकां खबर आसतली, आयच्या वाचप केलां पळय तें. मोजेसान सांगलें, पितूरचो सोरोप उबारलो वयर. आनी ज्या मनशान पितूरच्या सोरोपाची नदर मारली तो मनीस साल्वार जालो. हें आमकां दिश्टी पडटा आदल्या कोरारांत. वय, वी हॅव टू कीप द क्रॉस ऑन टॉप. वयर आसूंक जाय कुरीस. आमच्या घरांत भितर सरतना, भायर सरतना, वी हॅव टू कीप आयज ऑन द क्रॉस. जेजस ऑन द क्रॉस. कित्याक हांव घरांतलो भायर सरतां, हांव घरांत भितर येतां, ह्या जेजून म्हाका राखचो. म्हजे खुशालकायेंत, म्हज्या आठेबिट्यांनी, म्हज्या कनिश्टायांनी जेजून म्हाका सांबाळचो. हें आमचें मागणें जावंक जाय. हें जावन आसा मातशें भावनेन सोत. देखून आयज कुर्साची परब आमी करतना देवा कारकान देवान तरेतरेच्या पासांनी कुर्सा उद्देशी आमचेर आशिर्वाद घातलेलो आसा आनी घालतलोच, हातूंत दुबाव ना. देखून कुर्सा अदीक मोग करुया. आनी आमी वावर करतना, तुमी कालच्या दिसा हांव हांडीर गेल्लो, आमी दोगूय पाद्री गेल्ले हांडीर. हांवें तुमची गजाल थोडी थोडी आयकल्या. हेच भावार्थान जें तुमी काम करतात तें तुमचें काम बरे भशेन जावं. जेजू कुर्सा उद्देशी तुमकां नेट आनी घोडाय दितलो. जायते पडे तें थोड्यांक समजना. थोड्यांक केन्नाय केन्नाय हें कितें करता तुवें म्हणटात. ना, तो हें न्हय तें. दॅट्स अवर फेथ, दॅट्स अवर बिलीफ. जेजू आमकां राखतलो म्हणून. आनी मनान धरात, जो मनीस जेजूनच सांगला, हांव सांगना, तुका तर म्हजे भावार्थ आहा जाल्यार तुज्यांनी ही हांडी आहा थिंगा आसली काण आनी खंय कुर्चोर हें घालूं जाय. जेजू म्हणटा भावार्थ सांबाळात. जायना म्हूण ना. कीप युअर फेथ स्ट्रॉंग. जायते येतले, तरेतरेच्यो प्रश्न येतले, आटेपट येतले. कीप युअर फेथ स्ट्रॉंग. आनी हेच भावार्थान तुमी वावरूंक, तुमचें काम करूंक हें आमचें आवडे. आनी देवान तुमकां सगळ्यांक ह्या बायगोंत कुर्सा उद्देशी बरी भलायकी दिवची आनी तुमचो वावर बरे भाशेन करूंक तुमकां सगळ्यांक सांबाळचें, राखचें. तर हेंच हांव तुमकां आवडेतां आनी हांव तुमचे पासत मागतां. हे वेळार उबी रावून थोडी आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी कुरीस मेळटा तेन्ना तांणी कुर्साच्या जोयताचेर नदर मारूंक कुर्सा वरवीं तांकां बरी भलायकी
आनी जेसूक परगोटूंक बोल मेलूंक देवा लागीं मागुया. आमची भावा भयणां जीं भायल्या गांवांत वो तारवार नोकरी करतात, जायते कुरीस तांकां मेळटात. तुंय ती नोकरी करतना तांणी सदांच जेजूचेर नदर मारूंक जियेवंक आनी तांकां देवान बरे भलायकेन दवरूंक देवा लागीं मागुया. आख्या संवसाराक उपरासलोले कोविड-19 पिडेक कोश्टवतल्या सोर लोकां पासत आमी मागुया. देवान तांचे दूख त्रास सोंसूंक बोल दिवंक आनी बेगीनूच तांकां बरी करूंक. तशेंच तांची सेवा करतल्या दोतोर नर्सींक देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी ही कोविड-19 पिडा बेगीनूच नोपयत जावंक देवा लागीं मागुया. आयज मांडावळ सांबाळतल्या आनी परब समोरुमतल्या शेतकारांचेर आनी फिरगोसकारांचेर कुर्सार मेलोल्या जेजून आशिर्वाद घालूंक, बरी भलायकी मेलूंक आनी सगल्यांनी कुर्साचें हिणपण ओळखूंक जेजूक आयकूंक देवा लागीं मागुया. सगळ्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया आनी ज्यो ज्यो गरजो आमी आतां घोडे व्हडल्यान सांगूंक नात त्योय ह्या वेळार बापाशी घालुया. बो करून आमच्या शेतांचेर भाटांचेर न्हंयचेर उदकाचेर नुस्त्याचेर आशिर्वाद घालून मागुया. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेटोनी वेळार गीत घेवया. हिम नंबर C23 पेज 38. Otsma dunia portalanco
म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पविदार देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भयणीक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें जडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक दयपारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन बसूया. आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पविदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काणी आनी सोरताय आमी तुका दिन बसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुळाची सडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतान मरण उपजलें, रुखांतान जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देवचार जैतिवंत जालो, रुखा वरवीं ताचो बस जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराचें रगत. पतकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. तुझ्या
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वच काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पापा साहेबाक, फिलिप नेरी आमच्या बिस्पाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुख्य मोड पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती बायगोन धर्म दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एका पवनान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवाक आर्गां दिवन ह्या दोन देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागून जेजून शिकयल्लें मागणें भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय जायत आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षता तशी आमची पात्र बगोस आनी आमकां तडयंत पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे आनी हाका बरवशान त्रेकता. तर आमकां तुज्या दारकाकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सिम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोर मोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सिमेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ओ आमचो मुगाळ जेजू, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जिणाक आमकां आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजूचे आसणे आमी भोगूंक सोदता. जेजूची कृपा आमकां जाय. ह्या वेळार बराबोरे मागणे करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका व्यंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, कुर्सार उमकोटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तुवें आमकां पोसल्याय. आनी तुज्या कुर्सातान उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वळवी पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता. जेजू, जो जियेता राजवत रोयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर पवित्र देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोडूपकार. मातशें बसूया. मोगाल भाव भयणीनो, आयज हांडीच्या उर्साचे परबेक जायतो लोक येवंक सोदतालो, पूण कोवीड-19 हे पिडीक लागून येवंक जावंक ना. हींची लोकांची इंतेसांवां दवरून आयज आमी हे मिसाची बलिदान भेटयलां. आनी शेतकारांच्या नांवान दिनवासूंक हांव हांगा उबो रावलां. पयले सुवातेर केरीत दिनवास आमच्या गांवच्या पादविकाराक फादर उर्बान मिनेझीस हाका काळजांतान देव बरें करूं हें मिसाचें बलिदान भेटयतले पासत आनी आमचे पासत मागलेले पासत. तसोच आमचे गांवचो पाद्री फादर उबाल देखून या ताका येवंक जावंक ना, ताकाय आमचे दिनवास. तसोच आमचो सालिजन पाद्री फादर क्वाद्रूस जाय तो शेताचो वावर आमचे मदें करता, कांय कारणांक लागून ताका बेंगलोर वचचें पडलें, ताकाय आमचे दिनवास. हे तिगोय पाद्रींक केरीत आमी देव बरें करूं म्हणटा. तेच बरें आमच्यो सिस्टर्यो गांवच्यो मुसलमान सिस्टर्स जो आमचो शेतकारांच्याय पासत जायतो वावर करतात, तांकांय देव बरें करूं. CCR TV हे दूरदर्शनाक तांकांय देव बरें करूं. ही मिसाची भेट आमची रिकॉर्डिंग केल्ल्या पासत आमचे कॉयराक तांकांय आमचे दिनवास. आनी निमणे सुवातेर हे कॉयराक आनी सगळ्या सिस्टरींक देव बरें करूं. आनी निमणे सुवातेर हांव शेतकारांच्या नांवान, शेतकारांच्या आदेलांच्या नांवान, कमिटीच्या नांवान सगल्यांक बरें फुरसाचे हांडीचे फुरसाचे फेस्त हांवडेता. हांडीच्या फुरसाचे वरवीं जायत्या जाणांचेर बेसांव पडूं, ही पेस पिडा पयस जावं आनी बरे भलायकेन आमकां सगल्यांक सांबाळल्यार पुरो म्हूण सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. उबे रावया. म्हजे निमणी उतरां तुमकां सगल्यांक फेस्ताची परबीं देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आसूं. जें तुमी कितें करतात तें बाबार्थान करूं आनी तुमकां येस मेळूंक आमचें आवडे.
Happy feast to you all. Same God to you, bless you. Father.